धाकटुल्या भुरग्यांक जिजून तांकां हात लावचे खातीर लोक ताची चडशी हाडटालो. शिसांनी ताका खोरायेन परतिले. हें पळोवन जेजू चावलो आनी ताणें तांकां म्हणलें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजी चडशी येवंक दियात, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज तसल्यांचेंच. ल्हान भुरग्या परी देवाचें राज मानून घेना तो तातूंत भितर सरचो ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. उपरांत ताणें तांकां वेंगेन घेवन आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. पळय बाबड्यानो, ल्हान भुरगीं आपलें आख्खें जिवीत आपल्या आवय बापायच्या हातान घालतात. तेच भाशेन आमी आमचें आख्खें जिवीत बापाच्या हातान घालुया, जेजूच्या हातान घालुया आनी आमी सर्गीच्या राजांत पावतले. ल्हान भुरग्यांक सदांच आमी बरी देख दिवया, तांकां जेजू चडशीं व्हरूया, तांकां बरी दोतोन शिकोवन तांकां सदांच मिसाक वचून व्हरून तांकां जेजू दिवया. बाबड्यानो, ल्हान भुरग्यां बरी आमी जावया. आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालून आमचीं भुरगीं भाग्यवंत जावंक, आमी तांकां भाग्यवंत जावंक आदार जावया. आमी सदांच तांकां बरी देख दिवया, केन्नाच तांकां वायट देख दिवचें न्हय. आमच्या ल्हान भुरग्यांक जेजू चडशीं व्हरूया आनी आमी सर्गीच्या राजांत वचया.